हॅलो गायज, वेलकम टू माय ब्लॉग्स. सगळे तुम्ही बरे आसा स्वाद मजा आणि तुमकां सगळ्यांक हॅपी इस्टर फ्रॉम मी सायरा अँड ऑल ऑफ अस. सद्या आमी मीस बी आयकून आतां जालें लँगली इगर्जीन गेल्ली मिसाक आनी आतां आमी वयता युएसली वेस्ट रेटन च्या पिवपाक. ओके, सो गायज मेवचे युएसली आमी. आतां आमी चायेक पावली हिंगा नायमीजान. That's the cafe in Usli. Okay. So आता आम्ही भितर एंटर जाता. गायज आम्ही 3 मिक्स भाजी ऑर्डर केल्या च्या आनी क्रॉकेटां. ओके, आनी पसून ऑर्डर करतली बरी टेस्ट. आनी आतां सद्या तेंचे क्रॉकेटां टेस्ट केल्याय चड बरी आहा. द एग्रियन्स इज टू गूड. सो पळयात गायज, हांवें मेन्यूचो व्हिडिओ काडला. सो तुमी तेंचो मेन्यू चॅक करूंक जाता. ओके, आनी तुमकां कितें जाय तें ऑर्डर करूंक जाता. ओके, सो कीप वॉचिंग आवर व्हिडिओ एंड सी वॉट वी ऑर्डर. यमी आयज पळयला क्रॉकेटां आनी लॉलीपॉप चड बरें आहा. लॉलीपॉपाचो कलर बेस्ट आहा सारको, चड बरें दिसता. ओके, सो गायज नाव वी आर एन्जॉयींग आहा टी आनी आतां फकत उरले आमची भाजी येवपाक. ओके, सो लेट्स एन्जॉय. सो गायज थंय आमगे मिक्स भाजी. ओके, सो आतां आमी म्हणजे चाव एन्जॉय करतली. ओके, नायस, वेरी नायस वन. Lovely taste. It's fresh and tasty. You'll only get to know the taste of this if you come here, guys. So do visit. So guys, आम्ही बरे एन्जॉय केले ॲट नायमीज कॅफे विच इज ॲट युसली. ओके, आनी आमी पळय गोडा सान्नां गेले. ओके, सो सम मिक्स भाजी, क्रॉकेटां आनी लॉलीपॉप ऑर्डर केल्ले खावपाक. चावय बरी आहली, सगळें बरें आहलो तेंगेलें. ओके, आय रियली लायक दियर टेस्ट एंड ऑल एंड वी रियली एन्जॉयड. आतां आमी भायर सरताय आनी सोमत्यात घार वचपाचें. ओके, आनी मागीर आमगे कितें प्लॅन आहा तो हांव तुमकां सांगतलो. ओके, सो आतां आमी घार पावलीं. ओके, बरी आमी नायमीज कॅफे वचोन येयलीं, बरें एन्जॉय जालें थिंगा. ओके, आतां आमी घार आहाय फायनली. सामकें आतां धाकटो बाबा आहा तेका मातशें आतां हांवें बी आमगे मामी थिंग वयतली तेंका विश करपाक हॅपी इस्टर. ओके, आनी मागीर थिंग सो आमी रोखडीं येतलीं आनी थंय आमी बरी आज चिकला आमी बरी मटन बिरयानी करपाक. सो गायज आमी मागीर पाकां बी वयतलीं आनी पाकां सम भुरग्यांगेर मातशें हेटो थिंगा. ओके, सो तांकां मातशें एन्जॉय करपाक. हे गाय, सो आतां भायर सोताय मामी थिंग वचपाक तांकां मातशें विश करपाक.
सॅरागे आउटफिट्सा चड पयस जाता लायक सो ओके सो आतां आमी गाडयेन बसपा वयताय थिंग वचपा सो गायज मेवचे आमी वेस्ट रिटर्न आमगे मम्मी थिंग पावला सो भितर वयता ओके सो आमी मातशें टायम स्पेंड करतली ओके आनी सुसगाद भायर वता आमी ती वॉच आवा टॅपिस्टर हां ओके ओके गाय सो आमी आतां मातशें जेयताय ओके म्हगे मामी थिंगा सो तेन बरें पुलाव स्टू आनी चिकन काफ्रियाल रांदिलां गाय सो आमी दाखयतलो आं मातशें आतां मातशें हीट करपा दिलें मायक्रोवेवा सो इट इज गायस पुलाव काफ्रियाल स्टू सो गायज आतां मातशें एन्जॉय करतलीं आमी जेयतलीं ओके आनी जेन मागीर आमी भायर सरतलीं घरा वचपाक ओके सो सी गायज when we are living and going at home सो गायज आतां मात भायर सरपा आहाय ओके आनी आज सद्या यायचंय भायर शॉनल आनी म्हगे मामी हेटाय दोगांय ओके आनी मातशें वक्तान माम भायर सरतलीं वचपा थिंगा ओके सो मेवचें आमगे घरा कडेन गायज आमगे घरा कडेन आज बिरयानी केल्या ओके चोय मटन बिरयानी चोयला कलर बरो येयला बिरयानीचो टेस्ट सारको पावर ब्यूट टू गूड बरें लागता खावपाक ओके सो हे गाय सो आतां आमी भायर सरताय स्टेन्स वचपाक ओके सो पयलीं आमी गाडी अमके कडेन पार्क करून वयतलीं शॉपिंग सेंटरा ओके दुसरें सायरा दाखोवपाक ताका लायक जाल्यार चोया आनी तेच फाटल्यान मागीर आमी समथींग वयतलीं पार्का okay or maybe park first or then shopping any one so guys let's see where we are going first and now we are making our way to Staines आमगे स्पॉटाचे गाडी पार्क करून याचे आतां येयले आमी स्टेन्स शॉपिंग सेंटर where it's called as Two Rivers I come here to the gym see okay so guys we just came here at the high street of Staines but there's a lot of shopping but unfortunately today is Easter and Sunday so everything has been closed early I guess okay so totally a bad luck for us or Saira I've been here but for her but at least she got to see the place around in Staines okay so yeah we're just gonna walk around over here as there's nothing everything has been closed just gonna go to the park take the kids to play and then we'll be going home so guys look at this Shonal at the park he's enjoying yeah Brilliant. He's trying to be like a big kid, climb on it. Come down, Shani. Okay, so we have come to the Green Boat Company. Nice thing for the kids to play here. Look at this, guys. So guys, this is in Staines here, so which is a big park and there's a lot of space here for the kids to play as you have seen. Look at this. Hey guys, so आता park son
आतां आमी घार पावली आनी जाल्यार पाकां बी बरें शॉनॉल बी हँड येयली फायनली घारा. आतां मातशें रेस्ट कोत्तोली, न्हांवतोली आनी सोमती मागीर लेट इवनींग उठोन मागीर चोया कितें आमगे प्लॅन तो. जर तर आमगे कितें प्लॅन आहा मागीर हांव तुमकां दाखयतलो आनी सांगतलो. ओके, सो स्टे ट्यून्ड गायज एंड कीप वॉचिंग एंड सी वॉट वी डू नेक्स्ट. हेलो गायज, तुम सगळीं मुगे व्लॉग चोयाय. आज मुगे दीस बरो गेलो. सकाळ मिसा मागीर चाय आनी मागीर मामी थिंग गेल्या. आमी थिंगसो पार्कांक गेलीं, थिंग भुरग्यांक खेळोवपा. बरो दीस गेलो आमगे स्मूथ. ओके, सो हेच्या फाटल्यान मातशें न्हिदतलीं. ओके, सो this is the end of a beautiful day that we spent on the Easter. बरो गेलो आमगेलो ते आमगे विडियोचेर चोयता तुमी. आनी गायज आतां आमगे व्लॉग एंड कोत्तोलो. ओके, सो थँक यू वेरी मच गायज फॉर वॉचिंग माय व्लॉग. एश कोन्नू म्हाका सपोर्ट कोराय, चोयाय, सब्सक्राइब, लायक एंड शेयर. ओके, एंड सी यू गायज in my next vlog. Thank you. See you guys. Love you. Happy Easter once again.